बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. एझेकियेलाचे पुस्तक अध्याय 18 वाक्य 20 आणि 1. खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्याय नितीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. जिनी परिवर्तनाक सरी जाल्ले नवे जिवीत आमी अनुभव करच्याक साक्रामेंतांत जेजू हजर आसा आनी हर एक रितीन तो आमकां सांगात दिता. तर तो सांगात आमच्या जिवितांत भोगचे खातीर आमच्या मोगाळ जेजूक आमी स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको E10 पेज 25. स्वादिक जेजू नमान तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रूपारली पोन रावला सक्रामेंता राखोन आसा. उंड्या रूपारली पोन रावला सक्रामेंता राखोन आसा. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगा दिता, कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. जिनिये पयनार सांगा दिता, कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. अंकारांतू दिवो जाता, अज्ञान्यांतू जानवाय दिता. अंकारांतू दिवो जाता, अज्ञान्यांतू जानवाय दिता. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उतरान तुझ्या मोत उजवाडायता, मासान तुझ्या घटाय दिता. उतरान तुझ्या मोत उजवाडायता, मासान तुझ्या घटाय दिता. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुर्लभ जेजू
वंदन तुका हालेलुया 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 आराधना स्तुति माननी महिमा हालेलुया ओदीस पडोनचे बागतोय आमका हरी एकल्या हालेलुया या सकाळीच्या वक्ता तुझे आराधना करून तुझी स्तुती गाऊ आमच्या जीवितांत तुझ्या बदलेल्या सर्व आशीर्वादाखातीर उपकार आठवून तुझे समकारी योग तुझ्या आमका फावो केलाय हालेलुया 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 स्वादिक जेसू नमान तुका उंड्या रुपार आमचे खातीर आमची जिणी बरी करचे खातीर आमकां भावार्थान दृढ करचे खातीर तूं ह्या भोव सक्रामेंतांत हजर आसाय आमकां तुजो आदार दिताय आमची दिश्ट तुजेर कणसोवन सदांच ती ददोसकाय आनी तृप्ती भोगूंक आमकां तूं फावो करताय ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता हांव सोम्या म्हज्या जिणे बदलापांत संतोष पावच्या जेसो सदांच संवसारी संगतींक आशेवन तेंच म्हजें सर्वस्व म्हण लेखिल्लें जिवीत तूं बदलयताय बदलावण हाडूंक आमच्या काळजा मनांत जागवणी दिताय उडास करताय तुज्या सांगातपणांत म्हज्या अस्कतकायेच्या जिवितांत हांव मेकळीं करून भाग्यवंतपणाच्या जिविता अनुभोगांनी बरोवन म्हाका तुवें आरावन धरलाय सबार रितींनी तुजे तावन पयस सरता आसतना जिविता पयन कोटसाणेन भरलेलें जावन अनुभव करता आसतना तुजे तावन मागिल्लो आदार सदांच म्हजी जिणी बरी करूंक शकला जिणे परिवर्तनांत तेवशीन मेट तेंकोंक कारण जाला सबार रितींनी म्हजी जिणी अंधकाराच्या मेटांनी समकल्ली आज तुज्या उजवाडान परजळते आसा काकुळदारा बापात हांव तुवें अनुभव केल्लो एकवट संगातपण कणवळाय आमच्या क्रिस्ती जिवितांत तुवें पाठयल्याय आनी आजुनी ती तूं पाठोवन आसाय म्हज्या जिणी बदलापांत आनी तुका आरावन धरलेल्यांत खरो संतोष खरी दादोसकाय आसा म्हणलें तुवें स्पश्ट केलाय ह्या वर्साचो प्राजीत काळ म्हाका एक कृपेचो काळ जावन तुवें फावो केला आसता परत म्हज्या जिवितांत घडलेल्या अस्कतकायेक उणेपणाक पातकांच्या जिविताक पाठ करून तुज्या कश्टा मरणाचो नियाळ करून पुनर्जीवनपणाच्या त्या संतोषांत दैवीक अनुभोग सोडूंक म्हाका तुवें फावो केलाय हर एका रितीने म्हज्या जिणे पयनाच्या मेठा मेठांक तूं तुजो आदार दिताय सांगात दिताय जिणी निराशेची जाताना बेजरायेची जाताना तुजे थंय एकवटून रावलेल्यांत दादोसकाय संतोष आसा आनी तो उल्हास आमच्या जिवितांत भोगता म्हणलें
तुवें स्पश्ट केलाय. जायत्या रितींची बेसांवां आमचेर वतून आमकां त्या दैवीक आशिर्वादांनी सोबयलाय सोमया. तुका जावर आनी होगळाप, मान आनी महिमा, आराधन स्तुती. कीर्तन 120:9 वाक्य 1-2. पाताळांत हांव सोमया हांव तुका बोब मारता, सोमया आयक म्हजो ताळो. तुजे कान चीत दिवन दीत म्हजे खालते विनंतीच्या ताळ्याक. ओय सोमया निरंतरी हांव म्हज्या काळजाचे अत्रेक तुजे मुखार दवरता. हो साक्रामेंटांत हाजर आसचो जेजू म्हज्या जिवितांत आसा म्हणलें फाटी येता आनी सदांच उक्त्या मनान कलत्या काळजान तुजे तावन म्हज्या ह्या दिसाचें जिवीत बरें जाता, संतोशाचें जाता, दादोसकायेचें जाता म्हणल्या आशेन तुजो आदार मागोवंक, तुज्या त्या सांगातपणाचो अनुभव जोडूंक आनी त्या द्वारी म्हजी जिणी पवित्र करूंक हांव येता. आजय हांव आयलां तुजो आदार मागोवंक, म्हजें उणेंपण म्हजी अस्कत काय तुका समर्पण दिवंक, म्हज्या जिवितांत वतलेली सर्व बेसांवांनी आण ताका उपकार आठोवंक आनी हर एक रितीन म्हजी जिणी तुजें एक वर्तें बेसांव म्हणलें समजून घेवंक हांव आयलां सोमया. खरेंच सोमया म्हज्या जिविता पयणार म्हजो जीव तुका बोब मारता. म्हजी जीण बचाव कर, म्हाका सुटका दी, पवित्र कर, आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी बर नितळ कर, हेरांच्या कुमक्यान बदललो कर, दया दाखोवचो कर, कृपेवंत कर म्हण हांव विनंती करता. म्हजें हें जिणें सर्व रितींनी बेसांवाचें जाय जय जाल्यार तुजो आदार, तुजो सांगात गरजेचो म्हणलें हांव मानून घेता. सदांच म्हजे कान तुजें उतर आयकतात, पूण सबार पावटी त्या उतराक चीत दिनात. चंचल मतीन तें उतर आयकतात, काळजांत आठोवन त्या उतरांत दोशी जावंक, त्या उतरांचेर जिणी बांदून हाडूंक ही म्हजी जिणी चुकता सोमया. आज म्हज्या काळजाचे अत्रेक तुजे मुखार दवरता आसतना त्या तुज्या उतरांचेर आदारीत जावन म्हजी जिणी सदांच बांदून हाडूंक, समाजेन नितीवंतपणाचो सत उखल दरचो आनी हर एक रितीन तुज्या मोगांत विलीन जाल्लो एक क्रिस्ती भावार्थी जावन जियोंचो आशिर्वाद म्हजेर पाठय. आज एक नवें काळीज रक्ता मासान तुका भोगचें, तुजो अनुभव करचें, तुज्या सांगातपणान जियोवचें म्हाका तूं दी. वय सोमया हर एक दीस हांव म्हज्या जिविताची काणीक भेटोवंक तुजे समकार येता, पूण सबार पावटी स्वार्थी आपलेशी पेल्या थंय मोसोर करचो व्यक्ती जावन हांव येता. आज म्हजी काणीक तुका मानवोवची जावच्याक म्हजे थंय आसलें स्वार्थी चिंताप, स्वंत फायदो सोदचें जिवीत, पेल्याच्यो खोडी काडचें जिवीत, पेल्याक निंदा करचें जिवीत, पेल्याक खेणचें जिवीत, पेल्याक मोस करचें जिवीत, पेल्याक अन्याय करचें जिवीत, पेल्याच्या बरेपणान संतोष पावना जावचें जिवीत तूं काडून उडय आनी त्या सगळ्या संगतींनी म्हजी जिणी बरेपणाची करूंक, पवित्रतायेन बदलेली करूंक आनी तुका मानवोवची काणीक जावन भेटोवचें जिवीत जावन बदली. आज म्हज्या जिवितांत परिवर्तन हाड सोमया. म्हज्या जिणयेक सर्व रितींनी गरज आसो तुजो आदार म्हाका दी.
नितीवंतपणाचो कुरो म्हाका पाठय. जे नितीवंतपण वेंगता आसतना परत म्हज्या उणेपणान अस्कत कांयक संपडोवन तुका निराशी करनासतना सदां नीत नितीवंतपण सता नितीची जिणी तुका मानवाची जिणी जावन जियोंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या जिविताचें समर्पण तुजें थंय करता आसतना विशेष रितीन तुज्या उतराचेर आदारीत जाल्ली, तुज्या मोगाक पात्र जाल्ली, भावार्थान दृढ आशिल्ली जिणी जियोंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या जिवितांत तूं ये जेजू, म्हजी जिणी तूं भर जेजू. हर एक रितीन म्हज्या कश्टा दुखान, म्हज्या पिडे शिडेंत, म्हज्या अस्कत कांयत एक बळवंत हातेर जावन तूं ये जेजू. म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक म्हाका कृपा दी जेजू. सदांच खलतो बळो तुका मानवल्लो व्यक्ती जावन म्हजें तुवें म्हाका दिल्लें संवसारांतलें मिसांव मुंदरून व्हरूंक म्हाका कृपा दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हर एक आमच्यो संगती आमच्या जिविताचें गणितां नियाळन हे आमचे जिवीत सक्रामेंतांतले जेजूक आमी समर्पिया. सर्व रितींनी ह्या दिसाच्या सर्व योजनांक, कामांक, आमच्या बऱ्या भलायके खातीर, आमच्या भुरग्यांच्या जिविता खातीर, आमच्या कुटुंबाच्या हर एका साद्याच्या जिविता खातीर, आमच्या कुटुंबांत असलेल्या मालगड्यांच्या जिविता खातीर, हर एक आमच्या कुटुंबाच्या साद्यांनी भोगच्या पिडे शिडेच्या त्या घडीतांनी ह्या सक्रामेंतांतले जेजूचो आदार आमी मागया आनी आमचें जिवीत ताका समर्पण दिया. सर्व रितींनी ताजी खुशी करूंक, ताचो सांगात भोगूंक आनी ताचो आदार आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करच्याक जेजूक आमी आमच्या काळजांत आपोवया. गावन गीत दैवीक गायना बुकांत हांव गीत संख्या 36 पेज 128 म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू. मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीन तूं ये म्हाका तुज्या गोपांती पळय मोगान तुज्या पोटलून तुंद मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीन तूं ये म्हाका तुज्या गोपांती पळय मोगान तुज्या पोटलून तुंद कष्टां दुखां पिडे शिडे वायटा सांपडो वळवळता रितें जिणे तुजे विने तुस म्हजें दार
म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीन तुये म्हाका तुज्या गोपांतली पळ मोगान तुज्या पोटलून तुंद जिणयेंत आसा कंद बेजारा ना समाधान तुजे शिवाय दुका म्हजी पुसून तुका म्हजे संगी सदांच तुरा म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीन तुये म्हाका तुज्या गोपांतली पळ मोगान तुज्या पोटलून तुंद आमच्यो गरजो आनी आमची ते समान सगळीं साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता शेर्ली सॅम कलिना तावन प्रायुशो डी अल्मेडा लीना कास्टेलिनो 60th बर्थडे कॅरोलिन हिच्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता जीन फेर्नांडीस जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता प्रमिता क्रास्ता बेरिल जॉयट मेंडोन्सा बोरिवेली ब्रॅन्स्टन थॉम्स सल्डाना अमांडा पिंटो बेंगळूरू स्टेला पिंटो किनिगोळी काजाराचो वार्षिकोत्सव आचारसून देवाक अर्गां दिता 25th वेडिंग एनिवर्सरी इलियास एंड शर्ली क्रास्ता मंगळूरू जिवितांत जोडलेल्या सर्व आशिर्वादां पासो देवाक अर्गां दिता लॅन्सी आनी विरा लोबो फाटीची दूख आनी हर एक रितीन आपल्या जिवितांत असलेले कश्ट देवान हळू केल्ल्या पासो देवाक अर्गां दिता शोभा के जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता सुनीता पिंटो करंबार देवाक अर्गां दिता इग्नेशियस सिक्वेरा न्यूयॉर्क टावन देवाक अर्गां दिता सांत अंतोनीच्या मनाक अनिता आपल्या 60th जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता लिना नोरोन नांव वसयतावन तशेंच आपल्या जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हूण साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपलीं तेसावां उचारतात. सेलेस्टीन सल्डाना शिरवान तावन बरें काम मेळचे खातीर आनी भुरग्यांचे देणे लाभचे खातीर देवाचो आदार मागता. फर्डिनांड मिस्टर अमोल ताच्या बऱ्या भलायके पासत संपूर्ण रितीची सुटका मेळचे पासत मागता. तशेंच बऱ्या भलायके पासत मागता सिया हेगडे लिडिया डिकोस्ट आपल्या प्रत्येक इराद्या पासत मागता. ॲलन नॉयल डिसोजाच्या इराद्या पासत मागतात बेंगळूर टावन. वॅरन रुहान डिमेल्लोच्या बऱ्या भलायके पासत मागतात अबुधाबी टावन. जिवितांत देवाचो आदार मागून सस्नीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ लिडिया जेनिफर बोतेल्लो ऑन हर 3rd death anniversary वकोला टावन. सोल ऑफ जोसेफ अँड मारिया सोल ऑफ कुटुंबांतल्या सर्वांतरलेल्या बावडत्यां पासत मागता फ्लोरिन लोबो.
soul of Vinny Machado, soul of Victor Mendonça, Josephine Mendonça, पुलगतींतल्या आत्म्यापासत मागता लीना फेर्नांडीस, soul of Evelyn Fernandes, Angeline Rodriguez, Christine Nazareth Baindur Town, soul of Robert Barbosa Kinigoli Town, soul of Mary and Dominic De Souza, soul of Felix Perez Mumbai Town, पुलगतींतल्या आत्म्यापासत मागता Sylvia De Costa Kuwait Town, soul of Marcin Rodriguez Mangalore Town. हे आमच्या भाऊ भयणींक ससनाचो विशय आमी मागता तशेंच आमच्या जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हूण साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद ह्या वक्ता आमी मागून घेवया. म्हजें नांव नजरेन डिसोजा. हांव विटलात हांव 2010 इस्वीर हांगा रिट्रीटाक आयिल्लो. ते जाल्यार म्हाका पवित्र आत्मो वा देव आनी पवित्र पुस्तक हांव मिसा वेतालो, मार्केटीक गेल्ल्या बरें वेतालो. आनी ते जाल्यार म्हाका हांव हांगा येवन ह्या पाद्रेबाची म्हाका इल्ली उलोवका चड ना. ते जाल्यार एक पाद्रेबान एक सांगलें आसा, चड म्हाका उडासना जाल्यार एक उतार उडासा, बायबलाचे एक उतार काडून घेवन तें सांगून राव आनी तूं हर एक वेळार तें चिंत माग. म्हाका कांय कळीत नासलें, मागोंक कितेंय कळीत नासलें. आनी हांव पातयें नासलो फस्ट ऑफ ऑल. आनी हांव चलवो नासलो, निराश जावन आसलो, सुसायड करीत जावन मस्त पड तें चिंतलें आसाय तें. हांव एक 7-8 रातीर गेल्लो ते जाल्या पर्यंत. आनी म्हजी हर एक वेळार म्हाका एक प्रॉब्लेम आसलें म्हज्या पासपोर्टार. एनी टायम हांव केदारला ट्राय करता, तें म्हाका पास करूं सोडनासलें. कितेंय केल्यार म्हाका परगांव वचोंक जायनासलें. फस्ट 10 years पासपोर्ट एक्सपायर जालो. हांव ट्राय करून 12 टायम फॉरेन वचूंक ट्राय केलें आनी पासपोर्ट एक्सपायर जालो. आनी हांगा रिट्रीट आयिल्लो. ताजे उपरांत पाटे पासपोर्ट केलो. ते जाल्यार म्हाका 2011 म्हाका सैरीक सयत जायनासली, कित्याक म्हजी एज 30 एबाव जावन जाताली. आनी म्हाका ते जाल्यार ह्या रिट्रीट जाल्या उपरांत 2011 म्हाका एक गार्डनाचें काम करची एकली चली बानमणी सांगूंक लागली, तुका हांव सैरीक सोदता म्हणून. तिणें सैरीक सोदूंक म्हजो फोटो घेतलो आनी फोटो घेतल्या उपरांत 6 months ती सैरीक सोदताली. आनी आफ्टर 6 months ताच्या दुवेक म्हाका काजार करून दिलें. आनी ताज्या उपरांत हांवें फाटीं इस्रायल फॉरेन वचूंक ट्राय केलें. हांवें एप्लाय केलें आनी म्हाका एज बार सावन रिजेक्ट केलें. ताज्या उपरांत सर्वांक मेडिकल तांचें जालें, पीसीस जालें क्वेटा वचोंक. हांव रिजेक्ट. ते जाल्यार विचारलें, जेजू तुवें सगळ्यांक कुर्ड्यांक दोलो दिलें, पांय दिलें, बरें केलें, सर्वांक बरें केलें, तर म्हाका कितें करूंक ना? बायबल म्हाका येना, मागोंक म्हाका शिकोवंक ना, हांव शिकोवना, कित्याक म्हज्या घरा मागणें नासलें. आनी एक दीस आयिल्लो, तो सांगता तुजें तें काळें आसा, तूं सांग. हांवें कांय सांगूंक ना, म्हाका मागोंक कळना. सक्रामेंटच्या मुखार रावलो, कांय कळना. हांव रडलो, हांव अशें रडलो की रडलो. म्हाका एक दीस आमच्या गाळद्याच्या मेरेर वेताना म्हाका एक कॉल आयिल्लें. हांवें कोणा लागीं विजाक एप्लाय केल्लें. तेणें सांगलें फाल्यां तुका ऑनलायन इंटरव्यू आसतली, तूं एटेंड जा. हांव इंटरव्यू एटेंड जालो. सर्वांच्यान पयलें कुवेटाक हांव पावलो. म्हजें थंय पावल्यार मेडिकल फेल जालें. आफ्टर 6 months म्हाका ID दिली. आज म्हाका 13 वर्सांची चेडूं भुरगीं आसा. देवाचे उतरा प्रकार तें चलता. कितें सांगलां म्हाका सांगलें, हांवें ताका सांगलां तें हांवें केल्लें कालें करता. तें वेदीक सेवाक जावन आसा, मागणें करता, रजार करता, कित्याक हांवें करूंक ना, ताणें केलां. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव इजाबेल लोबो. हांव आंजोलोर पिरगजेची. म्हाका 10 वर्सां पयलें म्हाका एक पिडा आयिल्ली, उसमोडीची, लंग्सांची पुरा. म्हाका आमच्या कुटुंबाच्यान एडमीट केलें आस्पत्रेंत. एडमीट करतना डॉक्टरान म्हळें तें स्कॅन करीचे. स्कॅन म्हळ्यार व्हडलें स्कॅन तें करीचें, पळयचें काल जाला म्हणून. तें सयत केलें म्हज्या भयणीच्या पुतानांनी.
केल्या उपरांत डॉक्टर म्हणालो तें ताका तिका लंग्स कॅन्सर जाला. लंग्स कॅन्सरान तिका आनी एक बायपास करूंक जाता. तें म्हणल्यार म्हजो बहिणीचो पूत म्हणालो सादें ना कॅन्सर जावंक, आमच्या कुटुंबांत कोण ना डॉक्टर, तें म्हाका नाका, तुमी तिका हें करून म्हाका धाडा, हांव दुसऱ्या दाक्तरा दाखयता म्हणालो. डॉक्टरान विचारलें खंयच्या दाक्तरा दाखताय, तें हांव दाखयता बँगलोर व्हरून दाखयता, म्हज्या कुटुंबा भितर दाक्तर आसा, ताका व्हरून दाखोवन काल म्हूण पळयता म्हणालो. मागीर तो दाक्तर दिवंकूच आयकूना, दिना म्हणालो. तें आमी केल्लें स्कॅन, ताका म्हज्या बहिणीच्या पुतान म्हळें तें तुमी केल्लें स्कॅन जाल्यार पयशे आमी बांदल्यात ताका, सकयल आमी दिला, दिना म्हळ्यार कांय करूं, प्रायवेट हॉस्पिटल गव्हर्मेंट हॉस्पिटल न्ही, देखून तें म्हाका दिजे म्हणालो. मागीर डॉक्टराक कळ्ळें वो आनी आयकून सोना वो सोडचो न्ही म्हण, तो ते केशे इगर्जेन आसा बँगलोरान पुरो. देखून मागीर डॉक्टरान सांजेर सांगलें आसतलें, सांगलें ताका तिजे स्कॅनिंग आनी पुरो दिवन तिका डिसायड करा म्हण. डिसायड केल्लो दीस सोनवारा दीस डॉक्टर म्हणालो, पूत म्हणालो म्हजो चरको, आंटी तूं आयतारा घरा राव मिसा वोस, सोमारा तुका हांव एडमीट करता. हांव डॉक्टर पुरो उलोवन आयल्या KMC म्हणालो, यात्ती पिडेसो दाक्तर हांव पळयता म्हणून. जायत म्हणून म्हाका येयलें डॉक्टरा कडेन सोमारा डॉक्टरान पुरा पळयलें सकड, ताणें केल्ल्या बरी ताणें स्कॅनिंग आनी केलें पुरा. केल्या उपरांत डॉक्टर ताका भितर आपूण म्हणालो तिका लंग्स कॅन्सर न्ही, तिका लंग्स एलर्जीक जाला म्हणालो. तिका लंग्स कॅन्सरची पिडाच ना, ते एलर्जीक जाला, देखून तिका तशें जाला. कित्याक म्हळ्यार तिका धुळू सिमीट माती आनी तुमच्या घरा कडेन धाकटीं घरां आनी बांदतात ते सिमीट गेल्या तिका कांय, तिका हांव बरें करता म्हणालो. तशें म्हाका तें एडमीट केलें, हांव बरी जालीं, घरा आयलीं, बरी जावन घरा हांव आदी 15 वर्सां जालीं, कांय म्हाका लंग्स कॅन्सराची पिडा ना. आनी हांव खुर्च्या घोड्यार वचून साक्ष दिली सगळी, देवाक अर्घ आनी वगळाप. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव सुनीता डिसोजा. लास्ट इयर डिसेंबरांत हांव हांगा रितेरेक आयिल्ली 5 दिसाच्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटाक. हांवें 7 वर्सां बँगलोरांत काम केलां. मागीर हांवें काम सोडलें डिसेंबरांत. मागीर हांगा येवन देवा लागीं मागलें म्हाका म्हज्या करियरांत आनीक ग्रोथ जाय म्हणून. तशें हांव 2 म्हयन्याक दुबय गेल्ली. 2 म्हयन्याच्या विजांत म्हाका दुबयंत काम मेळून येतलें, बट 11च्या लास्ट 1 हप्त्यांत म्हाका म्हजी टिकेट गांवा काडली हांवें, म्हाका आनी काम मेळचार ना म्हणून. बट 11 जाताना 3 दिसां पयले म्हाका एक इंटरव्यू कॉल आयलें आनी म्हाका वन ऑफ द बेस्ट एअरलायन्सांत काम मेळ्ळां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्गान येसू, रोगळाप येसू, जय जय येसू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया जीजस. हांव जेसिंता कुलशेकरतान उलयतां. हांव आदल्या वर्सा पास्कांची रिट्रीट करून आयिल्लें. म्हज्या दुयेक ओरियन सिस्ट जाल्लें आनी ते येता आसतना वखदार आशिल्लें, 4 सेंटीमीटर सिस्ट आशिल्लें ताका. पूण हांगा आमी रिट्रीट केली. तिसऱ्या दिसा पदरापण आराधना टायमार सांगलें ताची सिस्ट संपून गूण जाला म्हणून. ह्या पासून हांव धन्य देव अर्गान दिता. 2-3 म्हयन्या उपरांत परतून आमी स्कॅन करतना डॉक्टरान सांगलें ताचें सिस्ट क्लियर जालां, तें बरें जालां. ह्या पासून हांव धन्य देवाक अर्गान दिता. म्हजी एक आशा आसा जाता तितल्या लोकांनी हांगा येवचें, आत्मीक बरेंपण आनी कुडीची बरी भलायकी मेळोवन दी म्हूण हांव मागतां. आनी सर लोक हांगा येवन दी म्हूण हांव देवा लागीं मागतां. अर्गान तुका जेजू, होगळा तुका जेजू, महिमान तुका जेजू. नंबर ये 16, ये 16. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या, तुझ्या उपकाराक अर्गां दिता. बलिदा भेटोवच्या फुडें सरता, सोम्या घाल तुजें बेसां. पातकी सोम्या आमी आयल्या तुजे सरशी, काकुतांनी भोगसाणें लाभ. कुरपाम कांदी सरदेण्या संगी, तुझे परी जियेवंक शिक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमयेन जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या सकाळीच्या वखदां आमच्या जिविताची काणीक
देवाक भेटोंक हे आल्तारी बोवारी आमी आसांव आनी आयचो वांचेल आमकां विशेश रितीन जर तर तुजी काणीक भेटयत आसतना तुका कितेंय भावा विरोध आसा तर तुजी काणीक थंयच सोड आनी तुज्या बाबा लागीं राजी जा आनी उपरांत येवन काणीक भेटय म्हणल्या उतरांद्वारी आमच्या जिवितांत परिवर्तन हाडूंक बरेपणाचो व्यक्ती जावंक सोमी आमकां आपयता तर तें सगळें उणेंपण आमच्या जिवितांतलें ह्या आल्तारी मुखार आमी दवरया सोमया मुखार खलती जावया आनी आमची जिणी सदांच बावडताच्या मेटांनी चमकोवच्याक गरजेचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगिवन सदांच संकवार मरी एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा पास्काचे परबेक फावो ते परी तयार जावंक आमकां तुज्या बावार्थ्यांक आदार दी. सगळी तुजी पवित्र सभा कुडीचे दंडवणेन हो प्राजीत काळ संभ्रमता. ती दंडवण जण एकल्याच्या आत्म्याक फायद्याची जावंक निर्मे म्हण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, कोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पथकांक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्याय नितीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो. तो मरचो ना. ताणें केल्ल्या खंयच्याच पथकाचो हांव आनीक उगडास करचो ना. ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो. कोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोश भोगतागी उलयता तो सर्वेस्पर देव. ताणें आपलें कोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोश भोगता न्ही. पूण नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो कांटाळेच्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेत गाय. ताणें केल्लें खंयचेच बऱ्या करणेचो उगडास उरचो ना. कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पाताक केला. ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो. तरी तुमी म्हणटात सर्वेस्पर करता तें सारकें न्ही. इस्रायेलाच्या घराण्या आयक. हांव करता तें सारकें न्ही वा तुमी करतात तें सारकें न्ही. नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून वायट करता आनी मरता तेन्ना तो आपणें केल्ल्या वायटाक लागून मरता. पूण खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडून न्याय नितीन चलता तेन्ना तो आपलो जीव वांचयता. आपलें केल्ल्या सगळ्या पथकांक ताणें पाड केल्यात देखून
तो करेन्स जी येतलो तो मोरचो ना. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी सोम्या तर तुझे मुखार रावात कोण. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी सोम्या तर तुझे मुखार रावात कोण. पातळांतून सोम्या हांव तुका बोब मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो. तुझे कान चीत दिवन दित म्हज्या कलत्या विनंतीच्या ताळ्याक. श्लोक. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी सोम्या तर तुझे मुखार रावात कोण. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी सोम्या तुझे मुखार रावात कोण. तुजे लागीं आसा देखून पथकाचे बोगसाणे आमकां आसा तुजी बया भक्त. श्लोक. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी सोम्या तर तुझे मुखार रावात कोण. म्हजो आत्मो सोम्याची वाट पळयनूच आसा. ताच्या उतराचेर म्हजो आत्मो भरवसून रावला. केदना फांते जायत अशें म्हणून फाऱ्यागार आशेवन आसता. त्या वरणी चड म्हजो आत्मो म्हज्या धन्याक आवडेवन आसा. श्लोक. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी सोम्या तर तुजे मुखार रावात कोण. हे इस्रायला सोम्याची वाट पळोवन राव कित्याक ताचे लागीं आसा काकुळत. संपूर्ण सुडका ताचे तावनूच लाभता. तोसू इस्रायलाक तिच्या सर खोटेपणांतलो सोडयतलो. श्लोक. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी सोम्या तर तुजे मुखार रावात कोण. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. तुमची सर पथकां तुमचे तावन उमटून काडा म्हणटा सर्वेस्पर. आनी एक नवें काळीज आनी नवें मोहन तुमचे थंय रसा. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिसांक सांगू लागलो. शास्त्र्यां आनी फारिजावांचे धर्मदृश्टी प्राच तुमची धर्मदृश्ट चड बरें धरले करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगचे नात. आमच्या पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. जिवेशी मारी नाका. जो कोण जिवेशी मारता ताका नित्यसभेचे झडतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगतां जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका नित्यसभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रेन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा ताणें यमकोंडाच्या उज्यांत लासा जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी खाणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हणून तुका उडास येत तर ती तुजी खाणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी दा. उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्तीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका नित्य करता आदीन करीत आनी नित्य करत तुका पार्यांच्या हातांत दीत आनी तुका बंदणींत घालीत. सतच हांव तुमकां सांगतां पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयचो तूं भायर सरचो नाय.
देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, शास्त्री आनी फारिसेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड उंची आसूंक जाय, कित्याक जेजू ही उतरां सांगता. विशेष रितीन शास्त्री आनी फारिसेवांचें जिवीत, जाणवायन भरलेलें जिवीत, तांकां तें शिकप आसलें. ज्यो रुली रेगरो कितें आसली, नियमां कितें आसलीं ते शिकिल्ले, पाळनासले, गिनां तांच्या जिवितांत ते केदाळायची ती नातले. त्या खातीर तांच्या जिवितांत ती जाणवाय आपणायल्ली. हेरांक ते सांगताले पूण आपल्या जिवितांत ते स्विकार करून त्या मारिफात आपली जिणी बांदून हाडूंक ते पयस सरताले. सबार पावटी आपणाक शाबासकी आशिल्ले, आपणाक हेरांनी होगळची जय, आनी एकल्याक मात्र हांवें तें जिवीत जियोंक वाट दाखय जय. आपणें जिये जय की नागे म्हणलें चिंता पाटोवची, चिंतना केदाळायत आनी आपल्या मतीन काळजान घेतिल्ली नात. त्या खातीर जेजू आपल्या शिसांक आनी पाटलाव करतेल्या हर एकल्याक म्हणटा, तुमची धर्मदिश्ट तांच्या की चड उंची आसूंक जाय. म्हळ्यार जें कितें हांव म्हज्या जिवितांत नियमां जावंक पुरो, वा क्रिस्ती भावार्थाची सतां जावंक पुरो, वा देवाचें उतर आयकोवचें जावंक पुरो, केवल हांवें कानांनी आयकोन म्हजी जिणी उपरांत कशी चलता म्हूण समकल्यार जायना म्हूण स्पश्ट करता. त्या खातीर हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत जर तर क्रिस्ती भावार्थ हांवें वेंगला, क्रिस्ताच्या मोगान हांव भरलां, तर त्या मारिफांत म्हजी जिणी बदली जाय. त्या मारिफांत म्हजी जिणी बरेपणाची जाय जय. जेजून आपल्या जिवितांत तें पाळ्ळें. त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत एक उतर आसा, प्रामाणीक रितीन जियेता तो व्यक्ती बचाव जातलो. त्या खातीर हर एक रितीन म्हज्या हांवें पाळच्या त्या जिविताच्या संगतीक हांवें आयकोवच्या देवाच्या उतराक समसम ताळ पडटागी, वा केवल आयकोन हांव तें विसरोन सोडटां, ताच्या उपरांत म्हज्या कुशे प्रकार हांव म्हजी जिणी जियेतांगी. त्या दाडा कितें जातलें, एक खोटो मनीस आपली जिणी बदलून सर्व रितीनी देवाच्या वाटेन समकता, तर ताका कितलें खोटेपण आसल्यार थंय बचावी लाभतली म्हूण आयचें पयलें वाचप सांगता आसतना एक नितीवंत मनीस पवित्रतायेन जियेल्लो सर्व रितीनी परत खोटेपणाक वेंगता, पातकाक वेंगता, त्या दाडा ताचो नाश जातलो म्हूण तें वाचप स्पश्ट करता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन आमच्या जिविता खातीर देवाचो आदार मागया. जेजू बरी, जेजूच्या दिकेन आनी जेजून पाळिल्लें तें संवसारी मिसांव आमच्या जिवितांक सरी करया. भावार्थाचे व्यक्ती जावया. सर्व रितीनी आमी आयकोवच्या देवाच्या उतराक आनी आमी जियोवच्या आमच्या जिविताच्या चालीक ताळ पड अशी आमची हें संवसारी पयन आमी मंदरून व्हरया. आमेन. गीत नंबर C1 C1. आयल्यावा मी तुझे वेदी लागी, बापा भेटोच्या काणी, पातकी आमी पून भुरगीं तुजी, बापा स्वीकार कर ही काणी. घे बापा ही काणी कामची, घे बापा ही काणी कामची, घे बापा ही काणी कामची, मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर म्हणून घेवं. देवा आमच्या दयाळ बापा, तुजे कणवळायेचे पदवेन आमची सोडवण करूंक तुवें येवजिलें
आनी जेजून कुर्सार आपल्या रक्तान ओपलेल्या यज्ञा वरवीं आमकां मोक्षाणें दिवंक तुजी खुशी जाली. तोच यज्ञ आमी आतां तुका नव्यान भेटयता आनी दयाळायन तो मानून घे म्हण मागता हांव जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दामून दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकां सुवणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. दळबारांचो सर्वेस तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभव ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट सोगुट परगटोया. जेजू मेलो जेजू जीवन जालो जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ले समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव क्वार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा
सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळण्यांत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोबरशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवळकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका पावना म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D27 D27. सोम्या भुकेन आमी आयल्या, तुझे कांदी आमकां. उंडो सर्गीचो दीस सोम्या आमकां आयच्या दिसा. यात्रीक आमी सर जावन आसा, बासायल्या गांवा पायान करता. तुज्या दारार पातयेता, तुजी ससाय मागता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा कणवळ्या बापा, तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन आमकां नवो जीव मेळो, आनी ताचे वरवीं पोरण्या कोटेपणांतली नितळ जावन तुज्या ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो मेळो. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उठा उठा प्राणिया, सांडा सांडा संसार माया. पाठ करून तेया वळका जेजू राया. अति संसार अति तासो आधार, अति अहंकार अति तासो दळभर. मोगाळ पोता सोवे ओंकार मरी आशिर्वादी आमकां. भगवान कृष्णाचे करुवेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी.
आमेन.